दुसरी समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 15. दर 7व्या वर्सा तुमच्या ऋणकारांक तुम्ही ऋण दिल्ले ते तांकां माफ करूंक जाय. ते हे परी करचे. तुमच्या इस्रायली भावांक तुम्ही ऋण दिला जाल्यार ते तुम्ही परत मागचे न्हय. सर्वेस्परानूच ते माफ केला. पूण परक्या लोकां मदलो तुमकां कोण देणे आसा जाल्यार ते तुमच्यान ताचे कडेन मागूं येत. अशें तुमच्या लोकां मदें तुमच्यान करूं नजो. सर्वेस्पर तुमकां दिता त्या गांवांत तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. तुम्ही ताका खालती रावशात आनी आयज हांव तुमकां फर्मायता तितलेय पाळशात जाल्यार कोणूच तुमचे पोरजे मदलो गरीब जावचो ना. सर्वेस्परान तुमकां बासायला ते परी तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. तुम्ही जायत्या लोकांक उसणे दितल्यात पूण कोणाच लागीं उसणे मागचे नात. तुम्ही जायत्या लोकांचेर पदवी चलयतल्यात पूण कोणूच तुमचे वयर ती चलोवचो ना. तुमकां सर्वेस्पर दितलो त्या गांवांत तुमचो एक इस्रायली भाव गरजेक सापडला जाल्यार ताका मजत करूंक फाटीं सरूं नाकात. पूण उदार मना काळजान गरज तितलें ताका दियात. सुटकेचे वरोस लागीं आसा देखून ताका दिवंक फाटीं सरूं नाकात. असली चिंतना तुमच्या मनांत घेवं नाकात. तुम्ही ताका दिनात जाल्यार तो सर्वेस्पराक उलो मारतलो आनी तुम्ही गुन्यांवकारी जातल्यात. उदार काळजान ताका दियात आनी सर्वेस्पर सगळ्यांत तुमचेर आशीर्वाद घालतलो. इस्रायल पोरजे सदांच कोणाक कोण गरजेक सापडून आसतलो. त्या पासत तुमकां फर्मायता उदार काळजान दियात. कोणूय इस्रायल पोरजेंतलो दादलो वो बायल आपणाकूच चाकर कसो विकीत जाल्यार 6 वर्सां चाकरी केल्या उपरांत ताका सुटका दिवची. 7व्या वर्सा तो वेता तेन्ना ताका रित्या हातांनी धाडचो न्हय. पूण सर्वेस्परान तुमकां दिला तातले मेंढरां, सोरो वो ओरो उदार काळजान ताका दियात. तुम्ही इजिप्तांत चाकरां जावन आसल्यात आनी सर्वेस्परान तुमकां थंयची सोडोवन हाडल्यात. ह्याच पासत हांव तुमकां वो हुकूम दिता. पूण तुमचो चाकर तुमकां आनी तुमचे कुटुंब सोडूंक सोदिना आनी तुमचेशी रावूंक सोदता जाल्यार ताका तुमच्या घराच्या दाराशी व्हरचो आनी ताचो एक कान तोपचो. हे परी तो सदांकाळ तुमचो चाकर जातलो. तेच परी चाकरनीक करचे. पूण सुटका घेवन तो वेता तेन्ना तुमचे तोंड काळे करूं नाकात. ताणें तर 6 वर्सां अर्द्या मोलाक तुमची चाकरी केल्या. ह्या हुकुमाक पाळो दियात आनी सर्वेस्पराचो आशीर्वाद तुमचेर पडटलो. तुमच्या गोरवां मेंढऱ्यांतले मालगडे पुरुस पोर सर्वेस्पराक कुशीन दवरात. गोरवांक वावराक लाव नाकात आनी मेंढऱ्यांची लोंव तासूं नाकात. दर वर्सा सर्वेस्पराच्या फुड्यांत व्हरून तुम्ही आनी तुमच्या कुटुंबान ते खावचे. पूण ताका कसलीय खोड आसत जाल्यार कुड्डे वो थोटे ते तुम्ही सर्वेस्पराक भेटोवचे न्हय.
ये तुमच्या गोरांत खावं येत. कोणायच्यान शुद्ध व अशुद्ध तो जाव ते खावं येत. मेरू चिता खातात ते पोरी, पूण ताचे रगत खावचे न्हय. ते उदका पोरी जमनीर वतोवचे.